कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। नमस्कार, अक्षय दिलकुश शेठ सध्या अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेचो गोवा विभाग संयोजक। गोंय विद्यापीठाच्या कॅम्पसान जे कृत्य घडलें म्हणजे एका प्रोफेसरान आपल्या प्रेयसी खातीर पेपर चोरून हाडून तेका चड मार्क्स मेळोवपाचो प्रयत्न थंगा केलो। हे एक दुर्भाग्यपूर्ण गोष्ट आसा आणि तातूंत भितर आनी दुर्भाग्यपूर्ण म्हणजे गोवा युनिव्हर्सिटीन हाजेर कांयच एक्शन घेवना। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ही सदांच क्वॉलिटी लर्निंग म्हणजे गुणवत्तापूर्ण शिक्षण हाजेर भर दिता आणि भुरग्यांच्या उदरगती खातीर काम करता। तेन्ना हे एक शिक्षण धोरणान कलंक लावपा सारकें एक कृत्य आसा आणि तेजेर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद म्हणून आमी निशेध करता आणि फाल्यां 10 वरांचेर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉकाच्या भायर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद म्हणून आमी आंदोलन करतले हे जाहीर करता। धन्यवाद।